मुगाची उतर मुगाची उतर जिविताची काळोख निवरावची उस्वाट फकवची सेगी वार्ता कमची सेगी वार्ता कमची उतर देवाची उतर मुगाची उतर जिविताची काळोख निवरावची उस्वाट फकवची सेगी वार्ता कमची सेगी वार्ता कमची देवाची उतर मनशा बाळ जाले बाळू मोरयेची देवाची उतर खुर्सार भेटले दिमचीडे सर्गीचे उतर देवाची उतर मुगाची उतर जिविताची काळोख निवरावची उस्वाट फकवची सेगी वार्ता कमची सेगी वार्ता कमची देवाची उतर काळजानी मोपले दिवफोड ससनाचे देवाचे उतर बऱ्याने घेतले आपल्या तारणाचे उतर देवाची उतर मुगाची उतर जिविताची काळोख निवरावची उस्वाट फकवची सेगी वार्ता कमची सेगी वार्ता कमची बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगाचेनो एक उतार देवाचे आमी आयकवया. एक उतरांत आज आमी बळवंत जावया. कित्याक म्हळ्यार हांगा म्हणटा की माथ्या प्रमाणे शुभ वार्तांत 22:18 22:18 मॅथ्यू चॅप्टर 18:10 मॅथ्यू चॅप्टर 18:10 एकडे वाचया आमी. पळया या लानापैकी एकल्याची सैत बेपर्वा करी नका. पळया लानापैकी एकल्याची सैत बेपर्वा करी नाका. एकल्याची सैत बेपर्वा करी नाका. तांच्या दोळ्यांत ते दुखां गळयशी नाका. तांकां अन्याय करी नाका. तांकां वायट करी नाका. परतून एकडे वाचया. पळया या लानापैकी एकल्याची सैत बेपर्वा करी नका. बेपर्वा करी नाकात. कित्याक हांव तुमकां सांगता कित्याक हांव तुमकां सांगता सर्गीतांचे दूत सर्गींच्या म्हज्या बापाचे मुखामोळ कळनासतना पळयतात. हालेलुया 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 हालेलुया. अर्गा तुका जेजू महिमा तुका जेजू स्तुती तुका जेजू पदवी तुका जेजू सम्या जेजू आम्ही तुका अर्घ दिता. सम्या जेजू एका कुटुंबा भशेन आम्ही जाण एकली ह्या सुवातेर तुका आराधन करूंक तुझ्या मुखार हजर जाले हांव. सम्या जेजू सम्या जेजू आमचे सगळे समस्ये आमचे कष्ट आमची इराराय आमची बेजाराय आमची अस्कतकाय आमचे उणेपण तुझ्या हातान समर्पण दिता. मोगाळ इष्टा जेजू तुन समचो आधार तुन समचो भरवसो तुन समचो सर्वस्व. सम्या जेजू तुझ्या भोव भाग्यवंत अमोलीक रक्तान आज आमकां नितळ कर. सर वाईट थावन सर विघ्न थावन सर ख्यास्ते थावन सर कर्ग थावन
आमकां सुटका लाभय आमकां सुटका लाभय. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. सम्या जेजू सम्या जेजू. पवित्र आत्म्याच्या पवित्र आत्म्याच्या दैविक सक्त्यानं दैविक दैवी सक्त्यानं पदव्यानं दैविक आमकां पदव्यानं भर सम्या आमकां भर सम्या. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. परतून एकडे वाचच्या म्हज्या मगचनो मॅथ्यू चॅप्टर 18 वर्स 10 एकडे वाचच्या आमी पळया या लहानापैकी एकल्याची सईत बेपरवा करी पळया ल्हानापैकी एकल्याचे सहित बेपरवा करिनाका एकल्या सहित बेपरवा करिनाका कित्याक हांव तुमकां सांगता कित्याक हांव तुमकां सांगता सर्गीतांचे दूत सर्गी तांचे दूत सर्गीच्या म्हज्या बापाचे सर्गीच्या म्हज्या बापाच्या मुखार खळा नासतना पळयता खाळा नासतना मुखा मळपळोन आसात आज म्हज्या मगाच्यानो प्रत्येक जण ऐकया जेन्ना हान्नाक दुख आयिल्ल्या वेळार पिनेनान हान्न कितें करता देवाळांत वेता देवाच्या मुखार ती बसता आनी दोळ्यांत ते दुखा गळसूंक सुरू करता आनी म्हणटा की देवा तुका कळीत आसा प्रत्येक देवान हान्नाच्या दोळ्यांतले दुखा पळयली आनी हान्नाचे भितर कितें उणेपण आसा वांजडपणाचें उणेपण भुरग्यांचे देणे ना वांजडपणान आसा देवान तिजे समस्ये परिहार केले पळय म्हज्या मगच्यान पिनेनान तिका दुखां भुरगीं दिसना तूं वांजडी तिच्या दोळ्यांतल्यान दुखां गळोवंक सुरू जाली ते काळीज पिंजूंक सुरू जाले एक उतार कितल्या बाबडीची काळजां कुडके करते आसता पिंजते आसता मगाच्यान आमचे दिसपडते जिवितांत आमी कितल्या लोकांच्या काळजान घाय घालते आसा आमकां कळीत ना कोणाची खबर उलोवन कोणाची नांव पाड कर कोणा अन्याय कर कोणाचे विशय नाका जाल्ले सांगून आमकां कळीत ना तो व्यक्ती कसो आसा तेजे भितरले जिवीत कशें आसा आमकां कळीत ना ओन्ली भायले रूप पळोवन आमी नाका जाल्ले म्हणटा नांव घेव बरी मनशां सकयल पडूंक आमीच थोडे कारण जावना गी आज म्हणजे पिनेनाची एका उतराद्वारे हान्नाची काळीज फापसोंक सुरू जाले हान्न खंय सोंसुना हान्न मंदिरांत गेली देवाच्या मुखार ती बसली आनी दोळ्यांत ते दुखां गळोवंक तिणें सुरू केलें सगळीं तिची दोळ्यांतली दुखां गळोवंक सुरू जाली आनी देवान तिचे मागणे आयकले देवान तिचे दोळ्यांतली दुखां पळयली आनी तिजो गर्भ आशिर्वादीत करून हे भुरग्यांचे देणे हान्नाक देवान फावो केले इस्रायल परसा इजिप्त गांवांत कश्टान आसल्या वेळा बंदखणीन आसल्या वेळा तांणी दोळ्यांतली दुखां गळोवंक सुरू केले देवान तांचे मागणे आयकले तांचे दळदीरपण पळयले तांचे रडणे पळयले तांच्या उल्याक देवान कान दिले आनी सगळ्या लोकांक सुक्या धरणी वयल्यान देवान तांबड्या दर्यांतल्यान पाशार करून बासयल्या गांवांत पावूं ना गी तर म्हजे आमचो देव सेम न्हय गी आज म्हणजे कितले बावणीचे आमी दोळ्यांतले दुखां गळयशी ना गी एकडे चिंतून पळोवया हागाराच्या भुरग्यांचे रडणे इस्माइलीचे रडणे देवान आयकले आनी त्या मरुभुमीन डेझर्टान म्हज्या मगाचे उदक नातल्या सुवातेन देवान उदक उपजयशे केले आज एकडे आमी चिंचो विशय जावन आसा कित्याक हांगा म्हणटा की पळय ह्या ल्हाना पैकी एकल्याची सयत बेपारवा करिनाका दुखाय नाका ताका अन्याय करिनाका तूं कांय काम आसो न्हय तुवें पाडारी नाका जाल्यार उतरां तुका केंडी नाका आज जावं फुरो आमी खंयच्या परिस्थिती फल आसतात ही आमकां कळीत ना म्हज्या मगाच्यान आमी जायते फावटी जज करता जायते फावटी आमी सांगता की तो तसो हो बेबदो तो आनी कितें फाल्यां तुजे दीस आनी म्हजे दीस खंयच्या लेवलार येवन पावतले आमकां कळीत ना आसलो दीस बऱ्या रितीन आमी खर्च करया असल्या दिसांत देवा अर्घ दिया हेर अशें वायट उलोवंक संदर्भ मेळटा जाल्यार ताचे विशीं बरें उलया तो बरो एक दीस तो बरो जातलोच पळया म्हज्या मगजेन सिंपल उतार जेन्ना फारीजेव आनी शास्त्री जेन्ना प्रद्वारा सांपडल्या स्त्रियेक जेजू मुखार घेवन येता आसतना जेजू कितें म्हणटा तुमच्या पाताकनांतलो कोण आसा तो पयले फातर उडोव सिंपल उतार जेजून म्हळें 11च्या वेळार ते स्त्रियेक म्हणटा की बाये कोणूय हांगा आसता फातर उडोवना गे हांवी फातर उडयना हांवी ना आनी मुखार पाताक करिनाका एक आपुरबायेचे काळजाक लागच्या तसले परिवर्तनाचे उतार जेजूच्या तोंडांतल्यान भायर येयले वय म्हज्या मगाचे न्हू आज आमच्या तोंडांतल्यान एक आपुरबायेचे उतार भायर येवंक जाय आज कितली दारुणी आसा त्या तुजी एका उतराद्वारी ताची दारूणकाय पयस वता जावं फुरो तुजो घोव मोग करिना तुजे बायल मोग करिना एक सिंपल एक मोवाळ्याच्या उतराद्वारी
म्हण ना तूं कसोय तूं एकदम बरो मनीस म्हूण एकदम बरी स्त्री बरी बायल तूं म्हूण बरें उलय तुज्या भुरग्यांक सांग तूं बरो खंडीत जावन देव बरो आनी बरी उतराद्वारी तुज्या बऱ्या उतराद्वारी तांची काळजां मनां परिवर्तन जावंक शकता एक तुज्या बऱ्या उतराद्वारी कितली कुटुंबां तुवें बांदून हाडूंक साध्य आसा हांगा म्हणटागी परतून देव चिता पळय ल्हाना पैकी एकल्याची सय तूं बेपारवा करिनाका अन्याय करिनाका वायट करिनाका ताका सकयल घालनाका कोर्टांत उबें करिनाका ताचे विशीं नाका जाल्ली खबरो करिनाका कित्याक म्हणल्यार रे हांगा म्हण कित्याक हांव तुमकां सांगता सर्गी तांचे दूत सर्गीच्या म्हज्या बापाच्या मुखामळ खाळानासतना ते पळोवन आसात खाळानासतना पळोवन आसा त्या खातीर देवाचें उतर म्हणटा की तूं मोला दी म्हज्या दोळ्या मुखार हर एकलो एकच सुद्दां देव म्हणटा आसा ल्हान व्हड जावं फॉर ग्रेस दुबलो जावं शिकपी अशिकपी अशें म्हणना जण एकल्या देव म्हणटा की तूं म्हज्या दोळ्या मुखार मोला दी एक बेबदो जावं फ्रो बेबद्या म्हणटा तो बुडला जावं फ्रो आज म्हणटा की अरुण तूं म्हज्या दोळ्या मुखार मोला दी संवसार अरुण तुका बेबदो म्हणटा आसा अरुण संवसार तुका सकयल घालता आसा संवसाराक तूं आज नाकारलेलो जाल्यार अरुण तूं म्हज्या दोळ्या मुखार एक मोला दी म्हज्या मोगाचे न्हू आमी देवाच्या दोळ्या मुखार मोला दीक जावंक जाय तर म्हज्या मोगाचे न्हू देवाच्या दोळ्या मुखार मोला दीक जायचें जाल्यार तर देवा संगत बसूंक जाय ताचेर उलोवंक जाय ताचेर एक संबंद आमी दवरूंक जाय खंडीत जावन म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमचें जिवीत एक आमी शिकोवंक जाय बरें उलया बरेंपण आमी जाणून घेता दुरसोंक केन्ना संदर्भ मेळटा जाल्यार दुरसां नाकात बरें चिंत्या बरें उलोवया बरें करया सगळें परतून देव बांदून हाडटालो म्हज्या मोगाचे न्हू जण एकले आमी दिमी घालया ह्या आराधनांत आमी भाग घेता आसतना येवकरिस्तांतलो जेजू आमच्या मदें येवन आसा हे वर्ती अद्भुत आनी अजाप करता तो आमचो सोमी आनी आमचो सोडवंद जावन आसा अजापात सर एकल्या जिवितांत देवून येता जेजू क्रिस्ता मरिफा जावन आसा जण एकले दिमी घालया ते येवकरिस्ताचो आराधन करया ताची दैवी सकत आमी अनुभव करया वायटांत सुटका जावंक चित्र मागया सर्गीच्या सत्तेक अनुभव करया हाचे दिसा तर जेजूचे नदर लावया आमचें जिवीत परजळूं दी आमचें सगळें उणेपण आमकां सोडून वचूं दी सर्गीच्या क्रिस्काय आमच्या जण एकल्याची देवून येवं दी म्हणून विशेष ते मागया आराधन स्वादिक साक्रामेंता जण एकली आमी सांगया आराधन आमी करता तुका सोम्या स्वादिक साक्रामेंता परत आमी जण एकली सांगया आराधन तुका सोम्या महिमा तुका सोम्या पोटवी तुका सोम्या जय जय तुका सोम्या आराधन तुका सोम्या स्वादिक साक्रामेंता ताची पोटवी अनुभव करून सांगया आराधन सोम्या आमी तुका आराधन करता ह्या वेळा आमची गरज यो आमची इराद यो आमी तुझे मुखार समर्पित आहोत सोम्या आमी तुका आराधन करता आराधन स्वादिक साक्रामेंता परत आमी त्या सोम्याक सांगया आराधन सोम्या आमी तुका आराधन करता आमी तुका वाखणता ह्या वेळा सोम्या आमचे कष्ट आमचे इराराय आमची बेजाराय आमी तुझ्या मुखार समर्पित आहोत सोम्या जेजू तूं जावन आसा कष्टाच्या वेळार आमचो आदार सोम्या हे सोम्या आमी परत आमी तुका आराधन करून आमी तुका सांगता आराधन तुका सोम्या आमी तुका वाखणता सोम्या जेजू ह्या वेळा तूं आमकां कुमो कर सोम्या हे सोम्या परत आनी परत मागता सोम्या दोन्ही हात आमचे उक्ते धरून सांगया आराधन सोम्या जॉन चॅप्टर 15 वर्स 15 ह्या फुडा हांव तुमकां साकोर आपयना हांव तुमकां इश्ट आपयता जण एकली आमी साक्रामेंतांतय नदर लाया उंड्याच्या रुपार जेजू आमचे मदें हजर आसा जेजू जण एकल्यांक आम्हा सर्वांक इश्ट आपयता जावं फुरो आमचे इश्ट सांगता कितल्यो संगती आमी शेअर करतात जायते पोटी आमचे इश्ट आमकां घात केला जावंक फुरो
आम्ही दुखेस्त जाल्या, आम्ही चंचल जाल्या, नदर लाया परत आम्ही त्या सोम्याचेर. साम चॅप्टर 34 वर्स 5. ताचेर नदर लया आणि तुमचे मुखामोळ परजळटली. तोंच जावन आसा आमचो खरो इश्ट. त्या खातीर जॉन चॅप्टर 15 वर्स 16 ताणें सांगला, तुवें म्हाका विंचून काडोनाय, हांवें तुमकां विंचून काडला. जण एकल्याक सर्वेस्परान विंचून काडला. आम्हा सर्वांक जेजून ह्या सुवातेर ताच्या ह्या आराधनान भाग घेवंक ताणें आमकां विंचून काडला. त्या खातीर आमकां जोआचें शुभ वर्तमान आवसवर 6 वोल्ट 30 आनी 5 सांगता. हांवूच तो जिविताचो उंडो, म्हजे सरशी येता तो केदींच भुकेवचो ना, म्हाका सत म्हणटा तो केदींच स्थान येवचो ना. त्या जेजूतय आमी सत म्हणया, त्या जेजूतय आमी भावड दवरया. व्हडा विश्वासान, व्हडा भावडतान आमी ताका सांगया, सर्गीच्या राया, संवसाराच्या उसवाडा, जेजू तू जावन आसाय आमचो सासनीक राय. जेजू तू जावन आसाय काकुळदार. आमी तुका आराधन करताव, आमी तुका महिमा दिताव, आमी तुका वाखणताव. सर्गीच्या राया, संसाराच्या उसवाडा, सासनीक राया, सासनीक राया, काकुळदारा, आराधन महिमा तुका. महिमा तुका. परत आमी सांगया, सर्गीच्या राया, सर्गीच्या राया, संसाराच्या उजवाडा, तो आमचो सासनीक राय जावन आसा. सासनीक राया, काकुळदारा, आराधन महिमा तुका. आराधन महिमा तुका. आमचे मान बघून आमी सांगया, सर्गीच्या राया, सर्गीच्या राया, तू जावन आसाय संसाराचो उसवाड. जेजू तू जावन आसाय रायांचो राय सोम्या. तू जावन आसाय आमचो काकुळताचो देव सोम्या. जेजू या काकुळच्या वेळार सोम्या आमी तुका आराधन करताव, आमी तुका महिमा दिताव. परत आमी सांगया, सर्गीच्या राया, जेजू या वेळार कितली भावबडी या मागण्याक हजर जाल्यात सोम्या. हे सोम्या तांची काकूत कर, तांची दया दाखय सोम्या. जेजू सोम्या, जेजू कितली भावबडी निराशेन आसात सोम्या. जेजू सोलवणी अनुभव केला सोम्या. जेजू हे सोम्या या सगळ्या भावबडीची तू काकूत कर सोम्या. जेजू दया दाखय सोम्या. जेजू सोम्या, जेजू परत आणि परत सोम्या. जेजू जिवितांत ती फेल जाल्यात सोम्या. जेजू हे सोम्या तांची काकूत कर सोम्या. जेजू तू जावन आसाय काकुळटीचो सागर सोम्या. जेजू या वेळा आमी तुझे लागीं मागताव सोम्या, आराधन करताव आमी तुका. आमी तुका वाखणताव, आमी तुका दिन वाचताव सोम्या. तू जावन आसाय आमचो खरो इश्ट सोम्या. तू जावन आसाय आमचो बरो गवळी सोम्या. जेजू साम चॅप्टर 46 वर्स 1. देव आमचो आसरो आनी आमचे बळ, कश्ट आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. आराधन करताव आमी तुका सोम्या. जेजू कश्ट आकांताच्या वेळार जा तू आमचो आदार सोम्या. जेजू साम चॅप्टर 30 वर्स 10. सर्वेस्परा म्हाका आयक, म्हजी काकूट कर. सर्वेस्परा म्हाका पाव. येस जेजू सगळी गरज्यो आमी तुझ्या मुखार समर्पिताव सोम्या. जेजू आमची काकूत कर, आमची दया कर सोम्या. जेजू आमची दया कर सोम्या. जेजू सोम्या. जेजू या वेळा आमी मागताव सोम्या. जेजू तू जावन आसाय आमचो बरो गवळी सोम्या. जेजू तू जावन आसाय आमचो ईश्वर सोम्या. जेजू तू जावन आसाय सोम्या. जेजू आमचं सर्वस्व सोम्या. जेजू सोम्या आमी तुका उलो मारताव या वेळा सोम्या. जेजू आमची काकूत कर, आमची दया दाखय सोम्या. जेजू ये सोम्या काकूत कर आमची सोम्या. स्वादिक साक्रामेंता आमी आराधन करताव आमी तुका सोम्या. स्वादिक साक्रामेंता, साम चॅप्टर 56 वर्स 3. म्हाका भिरांत दिसता त्या वेळार हांव तुजेर विश्वास दवरता. म्हाका भिरांत दिसता त्या वेळार जेजू हांव तुजेर विश्वास दवरता. आमच्या जिवितांत सोम्या जायते पटी आमी भियेल्या सोम्या. जेजू खावचेल्या सोम्या. जेजू हे सोम्या. जेजू आमकां कांयच वाट आमच्या मुखार दिसना सोम्या. जेजू जावं फुरो सोम्या. जेजू आमच्या करियरांत आमी भियेल्या सोम्या. जेजू खंयचेय निचेव करतना सोम्या. जेजू आमी भियेल्या सोम्या. जेजू हे सोम्या. जेजू आमची काकूत कर सोम्या. जेजू आमची दया दाखय सोम्या. जेजू जण एकली आमचे दोन्ही हात आमी वयर बारया. साम चॅप्टर 56 वर्स 3.
म्हाका भिरांत दिसता त्या वेळार हांव तुजेर विश्वास दवरता. जण एकली आमी हे देवाचे उतर सांगत आमी रिपीट करया. जेन्ना आमी सोम्याचेर आमी विश्वास दवरता सगळे आमचे भिरांत पयस सरता. आयजाया चॅप्टर 41 वर्स 10 ताणेंच बसयला, भिये नाका हांव तुजे सोवे आसा म्हणून. व्हडा विश्वासान सोम्या ते आमचे दोन्ही हात वयर उबारून सांगया. साम चॅप्टर 56 वर्स 3 म्हाका भिरांत दिसता त्या वेळार हांव तुजेर विश्वास दवरता. म्हाका भिरांत दिसता त्या वेळार हांव तुजेर विश्वास दवरता. म्हाका भिरांत दिसता त्या वेळार हांव तुजेर विश्वास दवरता. म्हाका भिरांत दिसता त्या वेळार हांव तुजेर विश्वास दवरता. म्हाका भिरांत दिसता त्या वेळार हांव तुजेर विश्वास दवरता. म्हाका भिरांत दिसता त्या वेळार हांव तुजेर विश्वास दवरता. जण एकली आमी सांगता आमचे दोन्ही हात वयर बारून सांगया. आराधन करून आमी सोम्याक आमी सांगया, आराधन आमी करता तुका सोम्या. साक्रामेंतान आसल्या जेसू आमी तुका परत आराधन करता. आराधन स्वादिक साक्रामेंतान जेसू आमचे बेभिरांत पयस कर सोम्या. जेसू आमची काकूट कर सोम्या. मॅथ्यू चॅप्टर 14 वर्स 27 वर सांगले, धैर्य घेया हांव तो भिये नाका सोम्या. ये सोम्या जेसू या वेळार आमी मागता सोम्या. जेसू आमकां धैर्य दी सोम्या. जेसू आमी तुजेर विश्वास राव या वेळा सोम्या. जेसू आमची काकूट कर सोम्या. जेसू कितले फावटी भिरांता लागून आमी डिप्रेशनात गेल्यात, टेन्शनार गेल्यात सोम्या. अस्कत काय बुडल्यात सोम्या. जेसू आमची काकूट कर सोम्या. जेसू आमची काकूट कर सोम्या. आमची दया दाखय सोम्या. जेसू तू जावन आसाय आमचो बरो गवळी सोम्या. जेसू आमची काकूट कर सोम्या. जेसू तुझ्या जेसू आमी परत तुझ्या जेसू आमी तुझ्या नावान विश्वास दवरता सोम्या. साम चॅप्टर 56 वर्स 3 म्हाका भिरांत दिसता ह्या वेळार आमी तुजे विश्वास दवरता सोम्या. जण एकली आमी दोन्ही हात उबारून सोम्याक आमी स्तुती करून सांगया, हालेलुया. जण एकली हालेलुया. हालेलुया. जण एकली सांगया, हालेलुया. Psalm chapter 86 verse 1 म्हज्या मागण्या कान दी सर्वेस्परा. म्हाका जाप दी कित्याक हांव दुबळो आनी निराधारी. ये सोम्या या वेळार आमी तुज्या लागीं मागता सोम्या. ह्या लायनीर कितली जाणां हजर आसात सोम्या. ह्या सगळ्यांच्या सर्व जाणांच्या मागण्याक कान दी सर्वेस्परा. तांच्या मागण्याक तू जाप दी सर्वेस्परा. तांची काकूट कर सोम्या. तांची दया दाखय सोम्या. जेसू आमी तुज्या लागीं परतून आनी परतून मागता सोम्या. कितली भाव भयणी सोम्या. निरासन आसात सोम्या. कष्ट जाल्यात सोम्या. इरारायन आसात सोम्या. तांची काकूट कर सोम्या. सोम्या तांची काकूट कर. तांची दया दाखय सोम्या. सोम्या आमी तुका आराधन करता. आमी तुका स्तुती करता. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सोम्या आमी तुका आराधन करता. हरकत तुका सोम्या. महिमा तुका सोम्या. स्तुती तुका सोम्या. We praise you, we thank you, we worship you, we adore you, Lord. You're the King of Kings, you're the Lord of Lords. You're a healer, you're a savior, you're a redeemer, you're a salvation, you're an inspiration, Lord. Lord, we surrender every moment of our lives into your hands, Lord. Jesus, we surrender our past, present and future into your hands, Lord. Jesus, we surrender everything into your hands, Lord. Oh Lord Jesus, in this holy hour of mercy, have mercy upon us. या काकुतीच्या वेळार आमची काकूट कर. आमची दया दाखय. जण एकली त्या सोम्याक आमी स्तुती करया, आराधन करया. वाकण येते सोम्या ते आमी सोम्या. जेसू आमची काकूट कर. जेसू आमची दया दाखय सोम्या. सगळ्या वायटातून आमकां निवार सोम्या. सगळ्या वायट सत्तेतून आमकां निवार सोम्या. तुझे भोव अमोलीक रक्तान आमकां नितळ कर, आशीर्वादीत कर, बेसवानी भर, कृपेन भर म्हूण ह्या वेळा आमी तुज्या लागीं मागता सोम्या. हालेलुया सोम्या. जेजू क्रिस्त थंय मुगाच्या भावान आनी भयणीनो, आमी जेजूच्या मुखार आसाव. सर्गा संवसार सोदिनी आमच्या मुखार आसा. अविलाची संत तेरेज म्हणटा, आमी आराधन करता आसतना जेजूक आमी पळोवया आनी जेजू आमकां पळयता. लेट अस ग्लॅन्स एट हिम. ताका आमी पळोवया. तो कितें आमच्या लागीं उलयता
वय जेजू आमचे मुखार आसा ताका अर्ग आनी होगलाप आमकां हो वेळ ताणें आमकां दिल्ल्या खातीर आमकां नवें जिवीत दिल्ल्या खातीर ताच्या सांगाता आमचो वेळ करसूंक आमकां ताणें हो एक अवकाश करून दिल्ल्या खातीर त्यास जेजूक अर्गां होगलाप आनी धन्यवाद अर्गां जावन आसात. आज मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आज आमी रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 10 ओळ 13 आमी नियाळ करतले. हांव रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 13 कितें म्हणटा सान पावलो अशें म्हणटा, पवित्र पुस्तकच सांगता त्या प्रमाणे सर्वेस्पराचें नांव उलो मारतालो हर एकलो तारण जोडतालो. सर्वेस्पराचें नांव उलो मारतालो हर एकलो तारण जोडतालो. वैमुगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, ह्या उतराचेर आमी नियाळ करया. आज आमच्याच जिवितांत आमी पळोवया. तुमी थोडे फावटी खंय एक्सिडेंट जाल्ल्या वेळार या खंय अवघड घडल्या वेळार या कितेंय तुमी सोरोप या दिवड पळयल्या वेळार आकलासता आनी सांगता हे देवा म्हणटा आमी एकच फावटी भोव मारता. देवा म्हणलें खंय थांवन येता. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, सान पावलो म्हणटा पयल्या कोरिंथीकांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 6 ओळ 19 आनी 20 तांतो म्हणटा, 1 कोरिंथियन्स चॅप्टर 6 19 to 20 अशें म्हणटा, तुमची कूड पवित्र आत्म्याचें मंदिर. आमची कूड जावन आसा पवित्र आत्म्याचें मंदिर. त्या देखून मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आमचे थंय पवित्र आत्मो आसा. आमचे सगळे कुडींत पवित्र आत्मा आसा. त्या देखून पोरण्या सरल्यात आमी पळयता उत्पत्ती ग्रंथांत देवाचो श्वास आमचे थंय गेला. देवाचो श्वास, द स्पिरीट ऑफ द लॉर्ड इज विदीन अस, आमचे थंय आसा. त्या देखून आमी सकट बाचावी जायचे म्हणून सान पावलो म्हणटा. त्या देखून सर्वेस्पराचें नांव उलो मारतलो हर एकलो तारण जोडतालो. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, त्या देखून सान पावलो ह्या अध्यायांत पयलें आमी पळयता रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 1 तो अशें म्हणटा, भावा भयणीनो, म्हज्या काश लेखान बाचाव जाल्यार तो म्हणटा, भावा भयणीनो, म्हज्या काशा लोकांनी बाचाव जाल्यार पुरो म्हणून सगळ्या म्हज्या काळजान कितलें हांव उतरेकता. म्हळ्यार म्हज्या लोकांनी बाचाव जायचे म्हणून सान पावलोची आशा आसली. कोणीय नस जावन नजो, कोणीय साणून वचून म्हणून सान पावलोची आशा. त्या देखून तो म्हणटा, तांचे पासत कितलें हांव देवा लागीं मागता. कोणीय साणून वचून नजो म्हणून सान पावलोची आशा जावन आसली. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, जेजूची आशा तित्त जावन आसली. जेजू सांगता, एक बकरो साणून गेल्यारय हांव ताच्या फाटल्यान वेता, हांव ताका सोदून हांव फाटीं हाडून येता. त्या देखून कुर्सार त्या स्वराक म्हणटा, आज बाचावी तूं म्हजे सांगात आसतलोय वैकुंठांत. त्या देखून मोगाच्या भावांनो भयणीनो, सकट आमी बाचावी जावच्या खातीर सान पावलो आमकां आज उलो दिता. आनी ही बाचावी जावन आसा त्या जेजूच्या नांवान आसा. आमी सर्वेस्पराचें नांव उलो मारतालो. त्या देखून एक कंतर आसा इंग्लिशांत, इन द नेम ऑफ जीजस, इन द नेम ऑफ जीजस वी हॅव द विक्ट्री. जेजूच्या नांवान आमकां बळ आसा. जेजूच्या नांवान आमकां सकत आसा. जेजूच्या नांवान आमकां सुफळ मेळटा. विक्ट्री म्हणटा आमी. वय जेजूचें नांव एक फावटी एकलो अक्रिस्तांव भाऊ एका क्रिस्तांव भयणी कडेन अशें विचार लागलो. एक व्हिडिओ आयिल्लो तुमच्या वॉट्सॅपान येवंक आसलो बरो, म्हाकाय मेळ्ळा तो. तो म्हणटा, जेजू म्हळ्यार कितें? वॉट इज द मिनींग ऑफ जीजस? तुमी जेजू जेजू म्हणटात कितें म्हणून? ती म्हणूंक लागली, म्हाका कळीत ना. वय मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, जेजू म्हळ्यार जेजूचें नांव, पूण जेजूच्या नांवान आमकां सकता म्हणून ती म्हणटा. वय
जेजूच्या नांवान पेद्रू आनी जुवांव त्या देवळा गेल्या वेळार म्हणटात आमचे कडेन भांगार ना सिंगार ना बगार, जेजूच्या नांवान हांव तुका सांगता उठ आनी चल. आमी जेजूच्या नांवान आमी आमचो दिसपडतो दीस आराम करता आनी तो आखेर करता. आनी तेन्ना आमकां एक बोळ मेळटा. देर इज अ स्ट्रेंथ इन द नेम ऑफ जीसस. त्या देखून मोगाच्या भावान बिणो संपावलोची उतरां सांगसात, सर्वेस्पराचें नांव उलो मारतालो, हर एकलो ताराण जोडतालो. सर्वेस्पराचें नांव उलो मारतालो, हर एकलो ताराण जोडतालो. आमी सक्कड ताराण जोडूंक जाय. आमी सक्कड ताराण जोडूंक जाय. त्या देखून द्वितीय नियमाच्या पुस्तकांत अध्याय 6 वर्ड 6 ड्युट्रॉनॉमी चॅप्टर 6 वर्स 6 अशें म्हणटा, मैजे आपल्या लोकाक म्हणटा, ही उतरां तुज्या काळजांत कांसून दवरल्यार तुज्या भुरग्यांक ती परत परत सांग. ती परत बसतना उठतना न्हिदतना वाटेर चलोन वता आसतना ती सांगत तूं वचूं. देवान आमकां कितें केलां तें सांगून तूं वचूं. त्या देखून मोगाच्या भावान मिळनो देवाचें नांव आमी सांगून तूं वचाचें. देवान आमकां कितें केलां तें आमकां आमी सांगून वचाचें. त्या देखून देवाच्या नांवान आमकां सकत आसा, बळस आसा. आमी ह्या देवाच्या नांवान आमी खंडीत जावनय त्या सर्गाच्या वाटेक वचून आसां. त्या देखून जेजू आमकां सांगता, म्हजे लागीं येया, तुमकां हांव बाचावी दितां. तोच जेजू मोगाच्या भावान आनी विणो ह्या पयस सक्रामेंतांत आसा. हांवें पळयलां ह्या आराधना वेळार सबार जाणांनी साक्ष दिवची. जेजून म्हाका अशें केलें, जेजून म्हाका तशें केलें, जेजून म्हज्या कुटुंबाक कशें बरें केलें, म्हज्या जिवितांत जेजून म्हाका बरें केलें, कशें बरें केलें, म्हज्या सेस्तंबाराक मागल्या वेळार जेजून कशें बरें म्हणलें. आमी सांगता तें जेजूच्या नांवान. वय मोगाच्या भावान आनी भयणो, त्या देखून जेजू आज आमचे मुखार आसा. त्या देखून जेजूच्या नांवान आमी सांगता. त्या देखून संपावलो ह्याच पत्रांत, रोमाकारांक बरयल्या पत्रांत अध्याय 10 वळ 4 अशें म्हणटा, क्रिस्तानच आमकां नियमशास्त्र दिला. आमकां 2 संगती आसात, नियमशास्त्र आनी देवाचें उतर, देवाचें नांव. त्या देखून कोण तो सत मानता ताका बाचावी मेळटा. वय नियमशास्त्र आमकां जायचे, रुल्स अँड रेग्युलेशन म्हणटा आमी. सबार फावटी आमच्या जिवितांत आमकां नियमशास्त्र जायचे. जावंक पुरो आमी व्हेकला वता आसतना ट्राफीक आसा, ट्राफीक सिग्नल म्हणटा आमी, ते एक नियम, रस्त्याचे नियम. तशेंच आमच्या जिवितांत सबार फावटी आमकां नियम पळोवंक म्हणटा. इगर्जेक येता आसतना थोडी नियम आमी पाळचे पडटा. खंयच्याय एका एअरपोर्टाक गेल्ल्या वेळार थंयचेच एक नियम आसतात. ह्या बस स्टँडांत, ह्या रेल्वे स्टेशनांत त्या नियम प्रमाणे आमी चलता. ती आमच्या चलत्या गरजेक खंडीत जावन जायजेच. त्या देखून संपावर म्हणटा मुखार अध्याय 10 वळ 5 नियमशास्त्र पाळले वरवीं मनशाक लाभता त्या नितीवनपणा विशयांत मैजेन अशें बरयलां. नियमशास्त्र पाळटलो मनीस नियमशास्त्रा वरवींच जियेतलो. वय नियमशास्त्र जायचें आमकां. त्या देखून जेजू म्हणटा एक पोवटी ताचे लागीं येवन सांगा लागले, साबत दिसा तूं कित्याक बरें करताय? साबत दिसा आमकां कितेंच काम करूंक आडवरलां. तेन्ना जेजू सांगता, तुज्या घरचो कोणी एकलो पिडेत आसल्यार या तुजो जन्मार एक बांयक या खंयच्याय फोंडाक पडल्यार तूं काडूंक वचनाय गी, ताका बाचावी करनाय गी, ताका बरें आस्पत्रेक आपूण व्हरनाय गी. वय ते दाडा तुजें नियमशास्त्र खंय आसा? ते दाडा मनशापण येता, आमी बाचावी करूंक वेता. वय मुगाच्या भावान आनी भयणीनो, तशेंच आज सांपावलो म्हणटा नियमशास्त्र आमकां जायचे. पोरण्या सल्ल्यांत पयले 5 बूक आमकां नियमशास्त्रा विशयान शिकयतात. मैजेन ते बरयल्ले म्हणटा आमी. त्या 5 बुकांत कशें नियमशास्त्रा प्रमाणे आमी जियेचे, ताच्या वरवीं आमी देवाक होगळशीचे, देवा लागीं आमी वसाचे म्हणून आमकां ते सांगता. पूण तें बरें, पूण जेजू म्हणटा नियमशास्त्राच्या की वर्तें जावन आसा भावार्थ त्या नांवाचे वयर आमी दवरचो. तो जावन आसा जेजूचें नांव.
जेजूच्या नांवाचेर आमी भावार्थ दवरचें आनी ताचे वयर चलचें, कित्याक त्या नांवाच्या वयर आमी कितलें बरें करता. जेजूच्या नांवा वरवीं आज कितले जाणांक आमी बरें करता, कितले जाणांच्या तोंडात हांसो हाडून येता. त्याच जेजूच्या नांवान मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, एक क्रिस्तांव जावन जेजूच्या नांवा वरवीं आमी जियेता. त्या देखून आज ह्या पवित्र सक्रामेंतांत आमी पळयता तसो जेजू आमच्या मुखार आसा. तो आमचे लागीं उलयता, आमकां बरें करता, आमकां सडवांक सडवण हाडून येता, तार हाडून येता. आमी बाचावी जायचे. बाचावी कशें जावचें, बाचावी कशें जावचें मोगाच्या भावान आनी भयणीनो. नियमशास्त्र पडल्या वरवीं ह्या भावार्थ दवरल्या वरवीं वय नियमशास्त्र आनी भावार्थ दोनी सांगात वसाचे. कशें एका सुकण्याक दोन पाखाटे आसात गी, बर्ड हॅज 2 विंग्स, तशेंच नियमशास्त्र आनी भावार्थ मोगाच्या भावान आनी भयणीनो. आमी हेरांक कुमो केल्ल्या वरवीं आमी भावार्थान सडटा आनी वाडटा. त्या देखून कोंकणीन सांगता सर्गाक वची वाट पेल्याच्या आंगणांत आसा म्हणून आंगणा मुखांतर. वय पेल्याक कुमो केल्ल्या वरवीं, पेल्याक आमी कुमो केल्ल्या वरवीं, पेल्याच्या कश्टाक आमी पावल्ल्या वरवीं आमकां सर्गराजांत एक बाचावी आसा. त्या देखून आज आमी मोगाच्या भावान आनी भयणीनो ह्या पवित्र सक्रामेंतांत आमी जेजूक आराधना करच्या वेळार आमी बाचाव जोडुया. सांत पावलोची उतरां, भाव भयणीनो म्हजी आशा जावन आसा. वय सांत पावलोची आशा आनी सगळ्यांची आशा मोगाच्या भावान आनी भयणीनो जेजूचीच आशा जावन आसली. त्या देखून जेजू ह्या सर्गांत हांव संवसाराक आयिल्लो आमकां बाचावी दिवच्या खातीर, आमकां सोडवण दिवच्या खातीर. त्या देखून सांत पावलो परतून आमी आयकव्या. सांत पावलो म्हणटा, म्हज्या भाव भयणीनो म्हजी आशा जावन आसा, सकट लोकांनी बाचाव जाल्यार पुरो म्हणून म्हजें आशा. ताचे पासून हांव दीस रात मागतां. वय कशें आगस्तीन पाडवाटेन वचून आसलो, येवकोंडाच्या वाटेन वचून आसलो म्हणल्यार सूख जावचें ना. संवसाराच्या आशेक तो लाभदो नासलो. ताचे आवय मोनिका ताच्या पासून दीस रात मागता. आपलो पूत बाचेवेच्या वाटेर आयल्यार पुरो, ताका सडवण मेळ्ळ्यार पुरो, ताका सर्गराजार जागो मेळ्ळ्यार पुरो म्हणून ती मागोवन आसली दीस रात. कितल्या वर्सां उपरांत देवान तिचें मागणें आयकलें आनी तो बऱ्या वाटेक सर्गराच्या वाटेक आयलो. आनी आमकां सक्कण कळीत आसा आगस्तिनाचें जिवीत. संत ऑगस्टीन एक सांज जावंक पावलो, पत्के आसलो, देवा खातीर सांज जालो. वय मोगाच्या भावान बिनो आनी सडवण ताका मेळ्ळी. जावन दी आमच्या कुटुंबांत, आमच्या घरा तशेंच बाचावी म्हणच्या खातीर आमी वावरया, जेजूच्या वाटेन चलया. कित्याक आमच्या जिवितांत आमी अनुभव केला जेजून आमकां सभा रितीने आमकां कुमो केल्या, आमकां ताणें बेसांवान भरलां. त्या देखून तसो जेजू आमकां सांत पावलो म्हणल्या बरें सर्वेस्पराचें नांव उलो मारतलो, हर एकलो ताराण जोडटलो. आमी सकड जेजूचें नांव उलो करया, सकाळीं सांजेर दनपारां दीसभर. त्या देखून द्वितीय नियमाचीं उतरां परतून सांगता, तुमच्या तोंडार, तुमच्या काळजांत, तुमच्या वोंटार परत्यान परत्यान देवाचें नांव उलो मारनत रावा. देवाच्या नांवाक सकत आसा आनी बळ आसा आनी तातूंत त्या दोरी आमकां तारण मेळटा. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सत्मंता देवा, सर्वपदेदारा बापा, सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या जो पवित्र आत्म्यावरवी गर्भेत संभवलो, ओंकार मरियेतावन जल्मलो, पोंस पिलाताका ताणें कस सोसले, ताका क्रुसार चडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ले मध्ये देवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, सर्गार चडलो, सर्वपदेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तो जिवे आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतालो. सत्मंता पवित्र आत्म्या, कॅथोलीक पवित्र सभे, भक्तांचो एकतार, पदकांचे बगसाणे, कुडीचे जीवनपण, ससनांचे जिवीत. आमेन. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं,
तुझी खुशी सर्गार जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्यान पडून दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव फॉल तुझ्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम पप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव फॉल तुझ्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम पप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव फॉल तुझ्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम पप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदीं तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. सासनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या सौम्य आणि सडवंदरा जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फरीकपणापासत. Psalm chapter 79 verse 9. तुझे नावाच्या महिमे पासत पाव आमकां देवा आमच्या सडवणदारा आमची पातकां बोक्षी तुझ्या नांवा खातीर आमकां निवार. ह्या पयल्या कणान माग्या आज आमच्या कुटुंबा पासत माग्या आमच्या कुटुंबान आशा मलगड्यां पासत काकुळदारा जेजू आमची काकूत कर. माग्या रिणान संपडल्या सर भाऊ भयणी खातीर माग्या कितलोय भाऊ भयणी दुखांत आसा अस्कतकायंत आसा बेजारांत आसा कश्टांत आसा आज माग्या त्या सुवातेर वॉर झूज चलून आसा. प्रत्येक तरान माग्या इस्रायल खातीर प्रत्येक तरान रशिया युक्रेन खातीर माग्या जेजूच्या नांवान वॉर ह्या सुवातेनी शांत जावन दी. माग्या कितली भाऊ भयणी आमचे परगांवान वावर करते आसात जेजू तांकां राखून व्हर सांबाळून व्हर. आपल्या कश्टा खातीर ती गेल्यात लाखांनी पयशे तांणी भरला मोगाळा जेजू दी तांकां तुजो आदार एक बरें काम तांकां फावो कर. जेजू तांकां राख आनी सांबाळ. आमची कुटुंबाची मनशां बैल्या गांवान वावर करता जाल्यार तांच्या पासून आमी मागया जेजू तांकां बरी भलायकी लाबून दी. ड्युट्रॉनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 13. जेजू तुझे उतर सांगता सर्वेस्पोर तुमकां मस्तक करतलो न्हय शिमटी. जेजू तांच्या कामाच्या सुवातेचेर तांकां मस्तक कर. सगळ्या वायटांतून तांकां निवार. आमच्या हाताक गेल्ले काम आशिर्वादीत कर. Psalm chapter 119 verse 114. तूं म्हजो आसरो आनी म्हजी डाळ तुज्या उतराचेर हांव म्हजो भरवसो दवरता. जेजू ह्या काकुतीच्या वेळार आमी तुज्या उतराचेर भरवसो दवरता. आशिर्वादीत कर कृपेन भर. आमच्या कुटुंबान आसलेल्या समस्यांतून आमकां निवार म्हूण आमी तुजे लागीं विश्वासान मागता. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळत कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या सौम्य आनी सडवंदरा जेजू ख्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फरीकपणापासत. Psalm chapter 56 verse 8. मुझे कष्ट तुवें मेजलाय मुजी दुखां तुज्या सिसलेन बरोवन दवर. माग्या ह्या दुसऱ्या कणान जावं फुरो आमकां भिरांत दिसता. आमच्या मायंडान जायते नेगेटीव थॉट्स आसात. फाल्यांची खंत कितें जावचेर आसा. आमच्या फुडारा विशीं आमकां जायते खंत आसा. एका रितीचे भिरांत लागून आमचे हात पांय कांपल्या बरी जातात. जिवितान आमी कन्फ्यूज जाल्या आमी देदोस्पोर जावन आसा. हे सगळे समस्या हे सगळे कश्ट आमी जेजूच्या हातान समर्पीत करया.
ताची दैवीक सखत आमी अनुभव करया. मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 34 सांगता, फल्याचे चिंतून खंत करी नाकात. जेजू आमकां स्वयं सांगता, फल्याचे चिंतून खंत करी नाका. त्या जेजूचेर आमी विश्वास दवरया. ह्या दुसऱ्या मिस्टरान काकुळदारा जेजू लागीं मागया. काकुळदारा जेजू आमची काकूत कर. जेजू एन्झायटी म्हज्या जिवितान दोसोन आसा. म्हाका कितें जाता गी, म्हाका खंयची पिडा येता गी, त्या लागून सोम्या म्हाका कामाक वचोंक जायना. हात पांय म्हजे कांपल्ल्या बरी जातात. हांव देदोस्पोर जावन गेला सोम्या. हांव कांगल जाला सोम्या. हे सगळे आज म्हज्या मोतीन, आज म्हज्या जिवितान रोंबोन गेला. ह्यो क्रिस्तान जेजूचे मुखार हात तुमचे उक्ते दवरया. जेजू म्हज्या सोम्या असले भिरांती तावन म्हाका सुटकाला पळय. जेजू म्हाका सारक्या रितीन काम करूंक जायना. खंयचे निचेव करता आसतना सोम्या जेजू सारके रितीन म्हाका निचेव करूंक जायना. चड रितीन हांव ओवर थिंकींग करता सोम्या. हात पांय म्हजे कामतात सोम्या, घाम सुटता सोम्या. जेजू ह्या सगळ्या वायटांतून म्हाका निवार. जेजू म्हजे कश्ट तुवें मेजलाय. तुका कळीत आसा जेजू म्हज्या जिवितान कितें कश्ट आसात म्हूण. खंयचें काम करतना सोम्या तुज्या धैर्यान म्हाका भर. जशें तुवें जोशुआक तुज्या धैर्यान बरयल्लें त्याच धैर्यान म्हाका भर. तुजे कृपेन भर म्हूण तुजे लागीं आमी विश्वासान मागता. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चामारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चामारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चामारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चामारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चामारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चामारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चामारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चामारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चामारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चामारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या अतिमोगाच्या पुताची, आमच्या सोम्या आनी सडवंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या परीकपणा पासत. साम चॅप्टर 28 वर्स 2. तुझ्या पवित्र स्थानाचे दिशेंत हात उबारून हांव तुका बोब मारतना म्हजे विनंतेचो ताळो आयकून घे. मागे ह्या तिसऱ्या मिस्टरान सगळ्या भुरग्यां आनी युवा जाणां खातीर मोगाळा जेजू आमची भुरगीं कितली पिडेन वळवळते आसात, कितली भुरगीं कश्टाक सांपडल्यात, कितली भुरगीं अस्कत जाल्यात, कितल्या भुरग्यांचे फुडार पाड जाल्ल्या बरी आसा. शिकोवंक तांकां मोत ना. आज ती कावजिणींत आसात, आज ती भिरांतीन आसात. शिकिल्ले तांच्या मोतीक उराना. जेजू तांकां आपड. ह्या दिसांनी तांचे एग्जाम चालू जावन आसा. थोड्या जाणांची एग्जाम ह्या दिसांनी लागीं पावते आसा. जेजू तांचे सगळे ओरल्स, रिटन आनी प्रॅक्टिकल एग्जाम आमी तुज्या हातान समर्पितांव. सगळे तांचे क्वेश्चन पेपर तुज्या हातान समर्पितांव. जायते भुरग्यांक सोम्या खंयचे विशय सब्जेक्ट्स सोम्या कठीण पडटा. जेजू तांकां आपड. जेजू तुज्या दैवीक आत्म्यांत तांकां तूं भर. आयझाया चॅप्टर 54 वर्स 13 तुझे उतर सांगता सगळ्या तुझ्या भुरग्याक सर्वेस्पोर शिकयतलो आनी शांतीची बर्ती तांकां भोगूंक मेळटली. जेजू तूंच आमच्या भुरग्यांक शिकय. जेजू आज आमी मागता आमच्या तरणाट्या खातीर आशिर्वादीत कर. तांचो फुडार नंदन कर. कितले तरणाटे आमचे पारगांवांत आसात सोम्या, जे कितें ते जोडतात ते जोड उरोवन दी सोम्या. तांकां तुज्या कृपेन भर. आमच्या तरणाट्यांक बरें काम दी जेजू. उदरगते पावय जेजू. जायते पावटी ती अस्कतकायेन पडल्यात. जावं फुरो तांचे कॉलेजीचे शिकप अर्देक रावला सोम्या. जावं फुरो तांकां कळना खंयचे कोर्स घेवचे म्हूण. परगांवांक हायर स्टडीज वचोंक ताणें चिंतला. जावं फुरो तांचे कडेन पयशे ना सोम्या. जेजू तांची काकूत कर. आमच्या तरणाट्याचे जिवीत एक अजबाचे आनी अद्भुताचे जिवीत जावन दी. आमच्या तरणाट्यांक तुज्या पवित्र आत्म्यान भर. सर विघ्नतावन अवघड परिस्थितींतावन तांकां राख सोम्या. तांकां तुज्या पवित्र आत्म्यांनी भर सोम्या.
सर्गीच्या ग्रेस कायन बर म्हण आम्ही विश्वासान मागता. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयता तुझ्या अतिमोगाच्या पुताची, आमच्या सौम्य आणि सडवंदरा जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत, आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फरीकपणा पासत. 1 Peter chapter 5 verse 7 सगळे तुमचे हुस्को ताचेर सोडा, कित्याक तोच तुमची जतन घेता. माग्या या चवथ्या कडान आमच्या पवित्र सभे खातीर, माग्या प्रत्येक तरान आमचे पापसाय पापा फ्रांसिस, सगळ्या कार्डिनलांक, आर्चबिस्पांक, बिस्पांक, याजकांक, सगळ्या धर्म भयण्यांक आणि सगळ्या आमच्या डिकन्सा पासत, माग्या सेमिनरीन शिकतेल्या सर ब्रदर्सा पासत, माग्या आमच्या पवित्र सभेन वावर करतेल्या सगळ्या लायकां पासत, आमच्या फिरगजेन वावर करतेल्या सगळ्या याजकांक, धर्मीक भयण्या पासत आणि डिकन्सा पासत आमी माग्या. जेजू तांकां बरी भलायकी लाभून दी. कितली याजकां मिसाव गमावन वावर करते आसात त्या सगळ्या याजकां पासत आमी माग्या. तशेंच माग्या सगळ्या विधवी आणि अनाथ भुरग्यां खातीर माग्या. तुम्ही जर ह्या लायनीन हजर असल्यार जेजूचेर तुम्ही नदर लाया. जेजू तुमचो जायतो मोग करता. त्या खातीर कीर्तन अवस्वर 60 आणि 8 वळ 5 सांगता. साम चॅप्टर 68 वर्स 5 सांगता, आपल्या पवित्र निवासान असलेलो देव अनाथांचो बापय आणि विधवीचो सांभाळणार. तो जावन आसा अनाथांचो बापय आणि विधवींचो सांभाळणार. मोगाळा जेजू, हे सगळे विधवी आम्ही तुझ्या हातान समर्पित सोम्या. सोम्या जेजू, तू तांकां राख आणि सांभाळ सोम्या. तांच्या जिवितान तू तांकां आदार दी. तांकां केदनांच एक सुरो बगोवंक दिनाका. तुझ्या पवित्र अमोलीक रक्तान तांकां नितळ कर, आशीर्वादित कर. सगळ्या वायटांतून तांकां निवार म्हूण आमी तुजे लागीं विश्वासान मागता. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशाव मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशाव मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशाव मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशाव मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशाव मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशाव मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशाव मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशाव मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशाव मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशाव मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयता तुझ्या अतिमोगाच्या पुताची, आमच्या सौम्य आणि सडवंदरा जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत, आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फरीकपणा पासत. साम चॅप्टर 6 वर्स 2 मुजी दया कर सर्वेस्परा, कित्या मुझे बोळ विरून गेला. म्हाका भलायकी दी सर्वेस्परा, कित्या मुजी हाडां शिरशिरतात. या 5व्या कणान माग्य आमी जण एकल्या खातीर. ह्या लायनीर तुमी कितली भाव भयणी हजर आसात. जावं फुरो कितल्यो तेसवां, कितल्यो इराद्यो, कितल्यो येवजण्यो तुमच्या मोतींत आसा. जावं फुरो कितली भाव भयणींनी ह्या लायव्ह चॅटार तांणी टायप करते आसात. सोम्या जेजू, ह्या सगळ्या भाव भयणीची तूं काकूत कर सोम्या जेजू.
दया दाखय सोम्या जेजू सर वायट येता तांकां निवार सोम्या जेजू जेजू तांकां तुज्या कुरपेन भर सोम्या जेजू जेजू हांगा हजार आसात कितली भाव भयणी सोम्या जेजू हांतुळणार आसात सोम्या जेजू अस्पत्रेन सीक आसात सोम्या जेजू हे सोम्या जेजू तांकां तूं बरी भलायकी लाभय सोम्या जेजू कितली भाव भयणी आसात सोम्या जेजू सिरियस कंडिशनार आसात सोम्या जेजू हे सोम्या ह्या सगळ्या भाव भयणीची तूं काकूत कर सोम्या जेजू दया दाखय सोम्या जेजू हांगा हजार जाली कितली भाव भयणी आसात सोम्या जेजू आपल्या भुरग्याच्या बऱ्या भलायकी खातीर मागून आसात सोम्या जेजू हे सोम्या जेजू ह्या सगळ्या भाव भयणीची तूं काकूत कर सोम्या आमी मागता ह्या वेळा कितल्या भाव भयणीक आपल्या विजा आपल्या पासपोर्टा खातीर या नाना रितीच्या गव्हर्मेंट डॉक्युमेंटा खातीर सोम्या एक सारखे मेडिकल रिपोर्टाची गरज आसा सोम्या हे सोम्या जेजू तांचे सगळे मेडिकल रिपोर्ट तुज्या नांवान नॉर्मल येवन दी सोम्या जेजू तुझे उतर तू थेसलोनियन्स चॅप्टर 3:3 तुझे उतर अशें सांगता पूण सोमी सदांच विश्वासी तो तुमकां बोळ दितलो आनी कोट्याच्या हाताक सांपडनाशी तुका राखतलो सोम्या जेजू ह्या लायनीर आशा सर भाव भयण्यांक तूं बोळ दी सोम्या जेजू सगळ्या वायट येता तांकां निवार सोम्या जेजू तुज्या बेसावांनी तुज्या कुरपेनी भर म्हूण ह्या कणांत आमी तुज्या लागीं विश्वासान मागता जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर ये भगवंता देवा ये भगवंता बळवंता ये भगवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर ये भगवंता देवा ये भगवंता बळवंता ये भगवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर ये भगवंता देवा ये भगवंता बळवंता ये भगवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर मुगाच्या भगवान आनी बेणीनो सर्वेस्पराचें नांव उलो मारतलो हरियकलो तारण जोडटलो आमच्या कुटुंबांत असबार पिडेस्त आसात आमच्या कुटुंबांत युवक युवती आसात तरणाटी आसात भुरगीं आसात आवय बापूय आसा आमी आज आमी सगळां बसत मागया प्रत्येक जावन आमच्या घरांत आसलेल्या पिडेस्तां बसोत प्रायवंतां बसोत वय सबार पोटी तांकां तांचे पिडाव सोसून व्हरूंक कस जाता सबार पोटी ती पळयतल्यांक दुर्स जातात कित्याक म्हळ्यार तांच्या पिडे वरवीं आज आमी मागया तांचे बसोत जेजू तांकां तांची पिडा सोसून व्हरूंक जाय आसली बड भलायकी दिवं दी मागया आमच्या भुरग्यांक बसत मोगाच्या भावान आनी बेणीनो तांकां शिकोवंक उमतीची उजवाड तो जेजू दिवं दी ती वाडोवन येता आसतना आवय बापायच्या मोगान वाडोवंक जाय आसली कृपा तो जेजू तांकां दिवं दी मागया आमच्या तरणाट्या भावा भयणी बसत लेट अस प्रे फॉर द यूथ कशें सेंट मोनिकान आपल्या पुता सान आगोस्टिना बसतो दीस रात मागलें आमी मागया आमची तरणाटी भुरगीं पाड वाटेक वचनासतने तारणाच्या वाटेर बऱ्या वाटेर तारण जोडच्या वाटेर सोलोनी म्हूण आमी मागया मोगाच्या भावान आनी बेणीनो कित्याक सांपावली म्हणटा म्हजी आशा जावन आसा सगळ्यांनी बऱ्या वाटेन चलचें वय आमची आशा जावन आसा आमी मागया मोगाच्या भावान आनी बेणीनो आमचे तरणाटे भाऊ भयणी खंय मादाक वस्तूक पिवोवण्याक विविध पाड वाटेन वचन आसल्यार तांच्या पासून मागया
तांकां बऱ्या वाटेक तसो जेजू आपूण हाडून दी. कशें एक बरो गवळी तांकां तो फाटीं हाडूं दी. मागीर आमच्या आवय बापाय बसोत, भुरग्यां बसोत, ती कश्ट जातात, दोगी काम करतात. आवय बापय जावंक पुरो आवय आपल्या घरचें सांबाळल्यार बापय बायलें सांबाळटा. ते सगळे दोगी जाणां सांगाता मेळून करतात आपल्या भुरग्यां खातीर, आपल्या कुटुंबा खातीर. तांकांय जेजू भलायकी दिवं दी. तांकांय जेजू तांचें काम करूंक जाय थंय सकत दिवं दी, भलायकी दिवं दी. मागीर आमी जोड्यां बसोतू. आयच्या समाजांत जोड्यांक सबारपण भुरग्यांचें देणें ना, तसो जेजू तांकां दिवं दी. आमी मागया ह्या जोड्यां बसोतू. सबार जोड्यांक बरें काम ना, काम तांकां मेळोंक तसो जेजू जाय आसले कृपा दिवं दी म्हूण ह्या घडये आमी मागया. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो आमी अनाउन्स केल्ल्या प्रमाणे आज 20 नोव्हेंबर सोमारा युकेंत सेंट एन्सलम्स चर्च द ग्रीन साउथ हॉल ह्या सुवातेर सांजेर 6 वरां 8 वरां पर्यंत रितीर आसतले. तशेंच 21 नोव्हेंबर मंगळारा विशेष मागणे आनी आराधन सगळ्या भुरग्यांक आनी तरणाट्यां खातीर आसतले. हे आसतले युकेंत द 5 प्रेशियस वुंड्स कॅथलीक चर्च, ब्रेंटफील्ड रोड, लंडन, सांजेर 6 वरां 8 वरां पर्यंत. तशेंच 26 नोव्हेंबर 24 नोव्हेंबर फ्रायडे शुक्राराचो दीस जावन आसा एक दिसाचे ओपन कन्वेन्शन डिवायन रिट्रीट सेंटर नुएम गोवा ह्या सुवातेर 2 वरां सांजेर 7 वरां पर्यंत पिडेस्तांक आनी गरजेवंतांक विशेष मागणे आनी आराधन आसतले. ह्या एका दिसाच्या रितीरेक आनी सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करया. तशेंच एक विशेष रितीन आमचे 3 दिसाचे स्पेशल इनर हिलिंग रेसिडेन्शियल रिट्रीट विनालया अंधेरी ह्या सुवातेर आसतले. विशेष रितीन 3 दिसाचे आराधन, 3 दीस मिसाचे बलिदान, कुमसार आनी कावन्सिलींग ह्या सुवातेर आसतले. थोडींच नांवां उरल्यात. वेगीच्या वेगी तुमचे नांवां ह्या नंबराचेर दाखल करा. ह्या 3 दीस तुमच्या कुटुंबा सांगाता देवाच्या उतराचो अनुभव करया. आमची आत्मीक पेकोवणी आमी अनुभव करया. सांगा एकामेका. परत आमी सांगता थोडींच नांवां उरल्यात. वेगीच्या वेगी ह्या नंबरार तुमचे नांवां दाखल करा. ह्या सगळ्या मांडवळ्या खातीर आमी मागया. आमेन. परत 4 टेस्टमनी आमी आयकोवया. हॅलो, हांव नॅन्सी मँगलोरतान उलयतां. प्रेज द लॉर्ड. हांवें तुमचे कडेन मागणेची विनंती केल्ली म्हजे मेडिकल बरे तरान पास जावंक आनी म्हजे मेडिकल बरे तरान पास म्हणून आमकां रिपोर्ट आयला. त्या खातीर हांव धन्य देवाक कळचन तोनार दितां आनी तुमी आमचे खातीर मागल्या की तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच मुखारी तुमकां देव आशिर्वादान बरोवन दी मागता आनी म्हज्या जिवनान देवान मस्त जपां केल्यांत ल्हान व्हड सगळ्या खातीर तुमकां सगळ्या खातीर देवाक हांव अर्गां दितां. थँक्यू जिजस. प्रेज जिजस. हालेलुया. म्हज्या ल्हान प्रायतान एकदम उसर देवान हर एक 1000 आनी 1000 उपकार केल्यात.
त्या खातीर म्हज्या धन्य देवाक हांव मस्त अर्गां दितां. प्रेज लॉर्ड, थँक्यू लॉर्ड, थँक्यू जेजस, प्रेज जीजस, हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. ते म्हाजे दोल्याचे इन्फेक्शन उदक येवन आहलेलें, ता पेटिशन बरोवन घातलेलें. आतां म्हाजे दोले बरें आसा. देवाचें उतर, देवाचें वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें म्हाका तें हांव रिपीट करून हाडली. आतां म्हजें दोलें बरें आसा. थँक्यू तुमकां सगळ्यांक देवाचें बेसांव. आनी हांव सगळ्यांक बसून देवा कडेन मागता तुमकां भलायकेन दवर आनी तुमचे वावर बरे भशेन चालू आनी सगळ्या तुमकां सफल जावं. आनी थँक्यू जिजस, थँक्यू फादर, थँक्यू जिजस, थँक्यू होली स्पिरीट, थँक्यू. I am from Sirsi. I would like to give my testimony and seek forgiveness for delaying my testimony. During my MC period, I used to suffer a lot from stomach pain and vomiting continuously. I used to take tablets and sometimes the tablets would not work. I was given injections and I would suffer a lot. Then I put petitions to Brother Prakash and he gave me the word of God and I used to repeat it daily. And now, with God's grace, I am feeling better and I thank Brother Prakash and his team for praying for me. And thank you, Jesus, for recovering me. Praise you, Jesus. Hallelujah. हांव एक मुगे टेस्टमनी दिता मुगे पुताची. मुगे पूत इतलो सोर पितालो तो म्हाका खबर पासून नासली केन्ना सोर पिता आनी कितें तो. आनी घरान टायम नासलो. हूंय येयले जाल्यार कामासान हूंय वयता थिंगसान कामासान काम करून येवन हॉलिडेयांक घरा येयल्यार तो इतलो सोऱ्या हितून आसतालो. ते घराक हूंय भोंवन तो दुसऱ्यांक बी वचपी न्हू ब्रदर. सो पिवोन हूंय रावतालो येतालो आनी सामको ओगी घरा कडेन कांयच कोणा त्रास करना. इतलें म्हाका दूख जातालें काळजांसून. मागीर म्हाका मुगे काजनान तुका हें ऑर्डर धाडलें, मागणी धाडलें, चोय म्हूण सांगलें म्हाका. तें तुगे आयकून खूब वाडलो ब्रदर मुगेलो. मुगे पुता देवान बरें केला, हात लायला. तेसोय तुका संवसारान सगलें तुमकां मागणी करपा देवान आदार दिवं आनी तुमची बेरसांव ओतोवं देवाची. आनी म्हाका कितेंय चुकलां मुगे जाल्यार म्हाका माफ करूं आनी देवाका विनंती करून मागता.